नमस्कार, आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. काणकोण मतदारसंघात SIR प्रक्रियेमुळे नागरिक त्रस्त आहेत. फॉर्म 7 मिळाल्यानंतर जखमी आणि आजारी नागरिकांनाही उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात धाव घ्यावी लागते. पाहूया हा वृत्तांत. मुगे माय घरान आहा. घरान आसतना इलेक्शन काडप हेजे वयल्यान तिचे नाव कॅन्सल केला. माय तुगेली पयली विदेशात जाले काय मुगे माय गोंय सोडून केन्ना खंयच गेली ना. गोंय आनी गोर. आणि आता ती खंय आहा माय आमची घरांकच आहा. माय आमची दुयेंत आसा पण ती घरांकच आहा. आणि तुझे आता पाय फ्रॅक्चर जाला फ्रॅक्चर झालं तुका हय. तरी आसतना तुका हांगा येवपा कारण कितें जालें कित्याक मायले ते कॅन्सलेशन करपा नाका देखून म्हाका हिंगा हो पांय फ्रॅक्चर जालो आसतना लागून येवपा पडले. एक्चुअली म्हज्यान येवपा जायना आहले बट ते कॅन्सल जावपा नाका म्हण हांव हिंगा येयला त्रास काडून. आता गांवांत एक बोवाळ पडल्या की ही जी फॉर्म नंबर 7 आयला ते मॅक्सिमम क्रिश्चन लोकां आयला आणि हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता हांव नको हे पॉलिटिकल इश्यू सगळो हो पॉलिटिकल इश्यूच आसतलो आनी चड करून आमकां कॅथलिकां स्वतावपाचे तेमी मांडणी काडली आसा. हाज्या पयलीं इलेक्शनां जाताली लोक काय ताका मत मारतालो ह्याय पार्टी मारताले त्याय पार्टी मारताले खंयच्याच मनीस खंयच्याच पार्टीचे उरना जो कोण बरो दिसता जो कोण कॅपेबल आसा ताकाच मत मारता पूण हाज्या पयलीं अशें केन्ना घडलें ना. आतांच घडपाचें कारण कितें सो मत मारपाचो जण एकल्याचो हक्क न्ही तो. म्हाका जाय तेका हांव मारपाक शकता आनी म्हाका दिसता दुसरें म्हणल्यार हिंगा पयशांचोय जायतो दबाव आसतलो अशें म्हाका दिसता. आतां खंय तरी क्रिश्चन लोकांक टार्गेट केला हाजे बद्दल तुमचें मत कितें म्हाका दिसता क्रिस्तांवां ते चड स्वतावपाक सोदताय क्रिश्चनिटी काबार करपा असो तेंचो हेतू कितें तरी आसतलो. वोटींग बिटींग करता काय ना वोटिंग करता सगळी वोटिंग केलो को हाय हिंगा आपोवपा कारण कितें तुका म्हाका कारण म्हाका कांयच खबर ना कित्या लागून आपयलें तें. हांव ते वोटिंग बिटींग सगळें करता आनीक हेजेर फॉर्माचेर दिलें खंय की हांव ना म्हण हिंगा. आतां तुमकां हांगा इकडे कितें सांगलां हांव येयलो मागीर एज अ रिस्पेक्ट टू द कलेक्टर टू द मामलेदार म्हण हांव काडलो आनी येयलो कोणाचेर. हांव पळय मुगे पांयाच्यान जायना आहलो मनीस पांय ऑपरेशन केलो कडेन आनीक तसो कारण हांव येयलो कित्याक रिस्पेक्ट दिवपा लागून. आनीक कलेक्टरान विचारलें तो दिपक म्हणटा कोण दिपक लोलयेकर तेका पयलीं हिंगा हाड म्हण. तेका म्हजे मुखार हाडले बगर हांव सायन मारलें म्हण सांगलें. तर म्हणूंक लागलो कलेक्टर की ऑब्जेक्शन कोणाच्यानूच घालूंक जाता कोणाकूय रिस्ट्रिक्शन ना म्हण. तुका जाय जाल्यार तुज्यान तेजेर घालूंक जाता म्हण कळ्ळें. आनी हांवें सॉरी म्हणूंक लागलो तुका ह्या स्टॉलाचेर आपल्यान हिंगा हाडलो म्हण. त्या प्रमाणे म्हणल्यार तूं कांय ना तुगे फकत तुमी सायन मार आनी तूं वच म्हणूंक लागलो. आनी तेणें मागीर हॅरेसमेंट करता अशें हे हॅरेसमेंट सारकें हॅरेसमेंट जाता. तितले वर्सां हांव लोलयेंचो आगोज वाड्या वयलो आनी होय मनीस खंय आगोज वाड्या वयलो जाल्यार तो म्हाका वळखना आनी तो नको कोण तो ना तूं येवन व्हेरीफाय कर न्ही खरेंच हांव गांवां आहा काय गांवा भायर आहा तो तें कांय विचारनासतना तूं डायरेक्ट आमकां नोटीस धाडटा आनी हिंगा बसलो कडेन हिंगा हांव जायना आहलो पांयान येयलां. आतां हे ट्रान्सपोर्ट कोण दिता म्हाका कोण काय दिवपा ना हिंगा हाडपाक व्हरपाक. मॅक्सिमम बोळ आसा की क्रिश्चन लोकांक थंय मेजॉरिटी कमायल्या होय चड तेंकाच केला म्हणजे हे टार्गेट आमकां कोत्ताय तेंगे. पयले अशें म्हणटाले कोस्तान एक पाट सांगले की हिंदू खतरे में हाय म्हण. आतां क्रिश्चन खतरे में हाय म्हणचे पळय कोस्तान एक पाट बायट दिलो ती चोयला हांवें तुगे हेजेर फेसबुकाचेर. तुमकां आतां हो तो त्रास दिता होय त्या मनशाक सोदून काडून कितें सर्वीस जावची दिसता तुमकां होय दिसता तेका हिचान तेका सोदून काडचो पडटलो कित्याक काय म्हणल्यार तेणे ह्या भाशेन आमची गांवची लोकांक हे त्रास दिताय ते हॅरेसमेंट करताय ते कोण आहा फाटल्यान कोण धाडले तेका हे सगळें विचारचें पडटा तेका. तो मेळोंकूच जाय आमकां. पळय हे जाणटेपणान एक चलपा जायनाशी त्रास आनी दुसरे फॉर्म नंबर 7चो त्रास असो ताणें म्हणलां आनी अशे जर त्रास जायत जाल्यार लोक आतां विटुपाक लागल्यात. खरें म्हळ्यार हो एक खरोखर अन्याय. खास करून म्हाका दिसता टार्गेट केला क्रिश्चन कम्युनिटीक. आज कितें जाता पोटाक लागून कांय लोक भायर आसतात कांय लोक हांगा आसा घरांक बरें ना जाल्यार त्या मनशाचोच फॉर्म 7 इश्यू केलो जाल्यार हांव फक्त अधिकाऱ्या कडेन एक प्रश्न करता तुमी पयलीं तुमचे BLO थ्रू इन्व्हेस्टिगेशन करपा जाय आसलें. तो मनीस खरें आसा ताची कंडिशन कितें आसा हें पळोवपा जाय. तुमी डायरेक्ट ताका नोटीस जाहीर छापता आनी म्हणटा तुमी एटेंड जावपा जाय हियरिंगा येवपा जाय ते अशें एक्चुअली चुकीचें काम. सो दुसरी गोश्ट आज तुवें पळयला खंयच्या ऑफिसान गेलो जाल्यार BLO म्हण तो सगळे BLO म्हण ते ड्युटी गेल्ले आसता आनी ऑफिसाक कोणूच उरना. आज आमी मामलेदार ऑफिसाक गेले जायत्या ऑफिसाक गेले आमच्या पंचायतीक पळयलो जाल्यार तांकां
ड्युटी ऑफिसांत गेल्यार कोणूच उरना जाल्यार एक रिक्वेस्ट आसा, खास करून ERO जो काणकोणचे ERO आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा, मामलेदार आसा, तुम्ही जे BLO आसा न्ही तांकां एटलीस्ट सांजचे मायत्या तरी आमच्या पंचायतीन किंवा ऑफिसांनी डेप्यूट करपाक जाय, कारण लोकांक खूब त्रास जाता. एक फावटी BLO ड्युटी घालो की तो मागीर ड्युटी आसूं नासूं तो कायम हांगा की भोंवत उरता. विचारल्यार म्हणटा ना आपूण ड्युटी आसा म्हूण. तांची ड्युटी जाली की जर तांकां सांजची काम ना जाल्यार ताका सांजचे कामाक धाडपाक जाय, नाल्यार तांगेलो सांजचो पगार कट जावपाक जाय. तुका दिसता? पगारा बद्दल हांव कांय उलयना, पूण तांकां खरें म्हळ्यार सांजची ड्युटी दवरपाक जाय. कन्सर्न ऑफिस आसा तातूंत ताणें प्रेझेंट उरपाक जाय. सकाळची मायत्याची ड्युटी तुमी करा. आतां तर इलेक्शन काय ना तरी सुद्दां BLOक तुमी ह्या SIRक लागून हे फॉर्म 7 लागून तुमी तांकां आणून हांगा बसयल्ले आसा जाल्यार तुमी तांकां रिलीव करचे आनी एक मायत्या तरी तांकां तेंच्या कन्सर्न ऑफिसान ड्युटी दवरचे. आतां एक भितरल्यान अशी म्हायती मेळ्ळ्या की एका पॉलिटिशना कडल्यान हांव उलयल्लो की इतली लेटरां सर्टन जातीक म्हळ्यार क्रिश्चन लोकांकूच चड कितें आयल्या काय म्हूण. तर ताणें सांगलें की ही मतां आमकां चड अशी पडनात ताका लागून हें सगळें चल्लां म्हूण. तुका ताचें कितें दिसता? हय, सांगपाचें म्हणल्यार कितें आसा पळय, खूब वायट गोश्ट, कारण आमी बीन जायत्या पक्षाक सपोर्ट करता. सो हाजे फुडें आमकांय विचार करचो पडटलो, कित्याक अशें करून तर अन्याय केलो, एक टार्गेट करून खास करून एक कम्युनिटी टार्गेट केलो न्ही, आमकांय बी फुडली पाटी फुडली निवडणुकी विचार करचो पडटलो. तुम्ही ऑल ओव्हर गोवाक SIR चालू आहा, इंडियेक म्हणल्यार आतां, पूण तुम्ही विचारूंक शकता, एक इन्फॉर्मेशन काडूंक शकता जे काणकोण मतदारसंघात चलता ते खंयच चलना. कित्याक काणकोण मतदारसंघ म्हणटा एक सुडा राजकारण म्हणून सगळ्यात फेमस आहा आनी आयज तुम्ही तेजी इन्फॉर्मेशन काडूंक शकता. रायट टू इन्फॉर्मेशनांतल्यान अंडर तुम्ही मागूंक शकता कोणी कंप्लेनंट काय म्हणून. कंप्लेनंट हे आतां आमदाराचे आहा ते सगळे तेजी मनीस आहा. डायरेक्ट एलिगेशन घालता, कित्याक आमची ते सगळी इन्फॉर्मेशन काडून आहा ते आमदाराचे मनीस तुगेलो BLO ते कंप्लेन घालता आनी तांकां दिसलें कितें पयलीं तुगेलो कंप्लेन घायले ते सुट्टले म्हणून. आतां तेंची फोटो बिटो सगळे येयला. अंडर रायट टू इन्फॉर्मेशन लोकांनी मागचें आनी कोण करता हें तो लोकांक तुमी जाणून घेतले. अशी एक क्रिश्चन मनशाक फॉर्म नंबर 7 आयला ताणें आयज म्हणल्यार म्हजो शेजारी तो आयज म्हणल्यार गोंयच्या भायर गेल्लो तो आनी चडसो काणकोणच्या भायर गेल्लो आनी मॅक्झिमम तो मडगांव गेल्लो उरतलो ताजे वयर गेल्लो, पूण ताका सुद्दां लेटर आयला आनी तें बी क्रिश्चन म्हूण आयला अशें म्हूण लोक बोवाळ करतात. हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? तुम्ही गेल्ले हितून ग्रामसभेक पळोवंक शकता की थंय तुगेलो केन्नाय तुगे IIT इश्यू जावं, फिल्म सिटी इश्यू जावं, खंय तुगेले मेगा प्रोजेक्ट्स आसूं जाल्यार ते तुगेले ऑब्जेक्ट करता. अशे ऑब्जेक्ट करपी हांकां लोक नाका. जो ऑब्जेक्ट करतलो ताका डिलीट करतले. हे तेंचे तुगेले आतां राजकारण चालू आहा. पूण हे आमी खपोवन घेवचे ना, काणकोणकार म्हूण खपोवन घेवचे ना. जो तांकां रायट दिला तो कॉन्स्टिट्युशन आहा, त्या कॉन्स्टिट्युशना अंडर तेमी वत मारूं मान्नासतना रावूं. तेंचे रायट कोणाच्यान काडूंक जायना. आतां ग्रामसभेक पयलीं फुल रायट आशिल्लो, त्यानंतर ग्रामसभेंतल्यान मोठ्या प्रमाणात ऑब्जेक्शन येवंक लागली. ताका लागून आतां ग्रामसभेचो रायट्स कमी करपाक लागल्यात. ताजे बद्दल तुमचें मत कितें आसा? ते पळय एक दिसाक तुगेले न्यू टॅक्टीक काडटा तुगेलो गांवच्या लोकांक सोपोवपाचो. पूण गांवचे लोक तितलोच जागृत आहा, गांवचो लोक तितलोच रस्त्यार येतलो, गांवचो लोक आपल्या न्याय तितलो मेळोवन घेवंक शकता. आज खंयचो तुगेले आमदारान आनी कोणी मिनिस्टरान जावं आनी कोणी पंचांनी आमकां न्याय दिवपाक नाका. आमच्यान जाय जाल्यार गांवच्या लोकांच्यान आपल्यान न्याय घेवंक जाता. जितले पब्लिकेक सतयतले तितले पब्लीक स्ट्रॉंग जातले दिसता तुमकां? आयज तें जाता तर. आयज काणकोणाक आनी नुर्त गोंयभर तुगेलो पब्लिकेक सतयता म्हूण पब्लीक तुगेले रस्त्यार येता. पब्लिकेक आपली कितें रायट आहा ते आतां कळोन येता. नाल्यार पब्लीक सदां डिपेंडंट आसली आमदारांचेर आनी मिनिस्टरांचेर. पूण डिपेंडंट रावपाची गरज ना आनी काणकोणकारांक आमी तुमचे बरोबर आहा, काणकोणकारांक भिवपाची गरज ना. हे पळय हे जाणटेपणान एक चलपा जायनाशी त्रास आनी दुसरे फॉर्म नंबर 7चो त्रास असो ताणें म्हणला. आनी अशे जर त्रास जायत जाल्यार लोक आतां विटुपाक लागल्यात. मुगे माय घरान आहा, घरान आसतना इलेक्शन हेजे वयल्यान तिजें नांव कॅन्सल केला. माय तुगेली पयलीं विदेशांत जाले काय? मुगे माय गोंय सोडून केन्ना खंयच गेली ना. गोंय आनी गोर. आनी आतां ती खंय आहा? माय आमची घरांकूच आहा. माय आमची दुयेंत आसा पूण ती घरांकूच आहा. आनी तुजें आतां पांय फ्रॅक्चर जाला, फ्रॅक्चर जालो तुका. हय. तरी आसतना तुका हांगा येवपा कारण कितें जालें? कित्याक मायलें तें कॅन्सलेशन करपा नाका देखून म्हाका हिंगा हो पांय फ्रॅक्चर जालो आसतना लागून येवपा पडलें. एक्चुअली म्हज्यान येवपा जायना आसलें बट तें कॅन्सल जावपा नाका म्हण हांव हिंगा येयलां त्रास काडून. आतां गांवांत एक बोवाळ पडल्या की ही जी फॉर्म नंबर 7 आयला ते मॅक्झिमम क्रिश्चन लोकां आयला आनी हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता? हांव नको हे पॉलिटिकल इश्यू सगळो हो पॉलिटिकल इश्यूच आसतलो आनी चड करून आमकां कॅथलिकां स्वतावपाचे हे तेमी मांडणी काडली आसा. हाज्या पयलीं इलेक्शनां जातालीं लोक काय ताका मत मारतालो, ह्याय पार्टी मारताले त्याय पार्टी मारताले.
खंयच्याच मनीस खंयच्याच पार्टीचे उरना. जो कोण बरो दिसता, जो कोण कॅपेबल आसा ताकाच मत मारता. पूण हाज्या पयलीं अशें केन्ना घडलें ना. आतांच घडपाचें कारण कितें? सो मत मारपाचो जण एकल्याचो हक्क न्ही तो. म्हाका जाय तेका हांव मारपाक शकता. आनीक म्हाका दिसता दुसरें म्हणल्यार हिंगा पयशांचोय जायतो दबाव आसतलो असो म्हाका दिसता. आतां खंय तरी क्रिश्चन लोकांक टार्गेट केला. हाजे बद्दल तुमचें मत कितें? म्हाका दिसता क्रिस्तांवां ते चड सतावपाक सोदताय, क्रिश्चनिटी काबार करपा असो तेंचो हेतू कितें तरी आसतलो.